Sanvordem MLA Ganesh Gaunkar showered praises on Akask Kandil artists for their talent in making beautiful Akask Kandils. Ganesh Gaunkar was speaking after inaugurating All Goa and Panchayat level Akask Kandil competition organized by Vakrutandan Sports and Cultural Club at this Sanvordem. आज आमच्या सावडे तिस्कार वक्रतून स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबान आयोजित केले या काश्कंदील स्पर्धेक म्हणल्या जाता आम्ही ॲक्च्युली ते कॉम्पिटिशन एक आमकां पळोवंक मेळ्ळें की एकदम बरें काश्कंदील करून ह्या भुरग्यांनी प्रदर्शन केल्लें आसा. आमी जर पळयलें ती कला सदरांक कशें आसा की इक्वल अशें इच्छें ना. प्रत्येक कडेन वेगळो जो पळय मॉडेल आसा आनी वेगळे तेंचे पळय जे पळय कला पळय दाखयले न्ही आनी इतलें म्हाका दिसता की श्रम घेतले आसतले की तूं बारीक पळय दाखयता तुज्यो वस्तू ज्यो पळय यूज केल्या तुज्यो त्यो सगळ्यो एकठें करून कंपायल तें करप म्हणजे एक सादी वस्तू न्हू. एकदम सुंदर तें जाल्लें आसा आनी ह्या कॉम्पिटिशनाक खरें आसा वालोर दिवपाचो तांकां आमी बाकीचे कॉम्पिटिशन जे पळय करता सदां जे पळय तूं की ऑर्केस्ट्राला कितले लोक येता ही हो जो पण विषय आसा न्ही खंयचो दिवाळेक आकाशकंदिलाची स्पर्धा मागीर भजन म्हणटू मागीर बाकीचे खंयचे समाज जर केल्ले जाता न्ही रिलेटेड वीथ त्या फेस्टिवल अशा पद्दतीचे हेजो एकदम आमी सामके हेजे अभिनंदन करपाक जाय जे कुटुंब आयोजक आसतले. हांवूय तुका खूब हॅप्पी जालो प्रायज कोणाकय मेळ्ळो पूण एकदम सुंदर कलाकृती पळोवपाक मेळ्ळें तर सगळ्यांचो हांव आभारी आसा. पर्टिक्युलरली हेच्या पळय वक्रतून तुगेले स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब आणि असे जे आयोजन पळय आसा न्ही ते सदैव करीत रावचे जे फुडेंय बरें करतले आनी हे ऑल गोवा कॉम्पिटिशन पळय केलें तेणी सायमल्टेनियसली सायडीन आमचे पंचायत लेवलाचे कॉम्पिटिशन आसा एक बरो उपक्रम. आमी फाटले आतां 10 वर्सां जालें हें करता तुमकां वर्सान वर्स प्रतिसाद वाडत आसा. आमी हांगा फक्त जाग्याचो म्हणजे लांबून आमी कितले पर्यंत दवरतात तेका लिमीट ना कितले येतले तें खबर ना म्हणजे आमकां होल्डर लावची पडटा लायटी बाकीचो अरेंजमेंट करचें पडटा म्हणून आमी वर्सान वर्स आमी लिमीट घालता. सो उन्हो आमी 35 आकाशदिवे आमी घेतले ऑल गोवा लेवलाचेर असे चल्लेले बऱ्यांतले बरें गोंयचे 35 आसा आनी गोंय भर खूब कॉम्पिटिशन आसा पूण बऱ्यांतले बरें 25 आमचे वार्षीक हें एक कॉम्पिटिशन आशिल्ले कारणान हांगा आयले. सो तुमी जर पळयले जाल्यार एका फुडलो एक आकाशदिवो जजीसांक सुद्दां डिफिकल्टी जातली की कोणाक प्रायज दिवप अशें आकाशदिवे बरें बरें हांगा आयिल्ले आसा आनी आमी अशें कॉम्पिटिशनां दवरता म्हणून खूब जाणांक कला आसता पूण ती कला सादर करपाक म्हणजे फक्त घरा कडेन केलो आनी दवरलो जाल्यार ते कलेक कांय लोकांक ती दिश्टी पडना म्हणून ती लोकां मुखार येवची म्हणून आमी हे फाटले 10 वर्सां कॉम्पिटिशन करता. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर सावड्डे.